बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 42 पहिली वळ साम 42 वर्स 1. जशें मेरू वाळते जरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. बोवा पुरबायचें उतर मगाचनो आमी सांगाता म्हणल्या आयच्या 9व्या दिसा देवाक आमी अत्रेकता. तर त्याच देवाक आज आमी ह्या सक्रामेंतान मेळटा दिंबी गेल्या ताका अत्रेगून आमी गावया गीत आराधन करून नितळ उदकाक जशें एक मेरू तानेता. आमच्या दैवी गायना बुकांत C9 पेज 88 C9. नितळ उदकाक जशें एक मेरू तानेता तशें तुका सुमया हांव लालयता. तशें तुका सुमया हांव लालयता. नितळ उदकाक जशें एक मेरू तानेता तशें तुका सुमया हांव लालयता. तशें तुका सुमया हांव लालयता. वै सुमया आमचो रचणार पसणार सांबाळणार आमचे सर्वस्व हो पवित्र सक्रामेंतान तो जार जाला. आमचो मोग करता ते सुमयाचो मोग आमी साकया ताका लालयव्या थानयव्या ताका मान आराधन करया ताच्या जरपणान आमी येवया. तूं सुमया म्हजो रचणार पोसणार. तूं सुमया म्हजो रचणार पोसणार. स्तुती तुजी खेळता ह्या म्हज्या वोंठार. स्तुती तुजी खेळता ह्या म्हज्या वोंठार. नितळ उदकाक जशें एक मेरू तानेता तशें तुका सुमया हांव लालयता. तशें तुका सुमया हांव लालयता. नितळ उदकाक जशें एक मेरू तानेता तशें तुका सुमया हांव लालयता. तशें तुका सुमया हांव लालयता. वै सुमयाक अत्रेगून आमी आयल्या. सुमयाक आमी लागीं सरता ताका आराधन करून तसो मोग आमी साकता. तो मोग करूंक हांगासर हजार जाला. पवित्र सक्रामेंतान उंड्या रुपाक हाल तो क्रोस सदर आसा जिवंत जेसू. चड आनी चड आमी अत्रेगून लागीं सरया ताच्या जरपणान आमी रावया. हो थोडो वेळ आमी करसिया. भांगर रुपे वस्त्र कांय नाका म्हाका. भांगर रुपे वस्त्र कांय नाका म्हाका. पवित्र तुजो मोग मात दी सुमया म्हाका. पवित्र तुजो मोग मात दी सुमया म्हाका. नितळ उदकाक जशें एक मेरू तानेता तशें तुका सुमया हांव लालयता. तशें तुका सुमया हांव लालयता. नितळ उदकाक जशें एक मेरू तानेता तशें तुका सुमया हांव लालयता. तशें तुका सुमया हांव लालयता. हय सुमी क्रोस्या सक्रामेंतान जारासो जिवंत जेसू आनी आमच्या जिविताच्या एका घडये सुखा दुखान आमकां सांगात आदार दिवं सोदो. त्या सुमयाक आमी मान करया. त्या सुमया आमी रावया संतोष पावया. सगळ्या आमच्या मनान काळजान सगळ्या आमच्या आत्म्यान तसो मोग करया. जिणयेचे हे कुळसा वाटेरी. जिणयेचे हे कुळसा वाटेरी. आदर सांगा तुजो म्हाका धैर्यान भरी. आदर सांगा तुजो म्हाका धैर्यान भरी. नितळ उदकाक जशें एक
मेरुतान येता तशें तुका सोम्या हांव लालयता तशें तुका सोम्या हांव लालयता नितळ उदकाक जशें एक मेरुतान येता तशें तुका सोम्या हांव लालयता तशें तुका सोम्या हांव लालयता सांगात आमी म्हणया नितळ उदकाक जशें मेरुतान येता तशें तुका सोम्या हांव लालयता तशें तुका सोम्या हांव लालयता नितळ उदकाक जशें मेरुतान येता तशें तुका सोम्या हांव लालयता तशें तुका सोम्या हांव लालयता तशें तुका सोम्या हांव लालयता तशें तुका सोम्या हांव लालयता. पळय मगाळ भवनान भयणीनो सोम्यागत रेगून आमी हांगासर आयल्या सोम्याक थान येवन आमी हांगासर आसा एक जशें एक मेरू सोम्या नितळ उदकाक ताणयता त्या परी आमी ताणयता आमचो आत्मो ताणयता तर आमची दोनी हात आमी वयर बारया सोम्या मुखार ह्या सक्रामेंतान तो क्रोस आसा तो जिवंत जेजू ना केवल सक्रामेंतान बगर आमच्या जिवितान तो आसा आमकां संतोश भरीत करता त्या एक देवाक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी अर्घां दिवया ताचे तें संतोश पावया म्हजे उपरांत तुमी म्हणा आब्बा बापा म्हज्या रचणारा म्हज्या पुसणारा म्हज्या सांबाळणारा म्हजे सवे सदां काळाच्या म्हजो मोग करच्या तुका हांव वर्गां दिता तुका हांव नावाडटा तुका हांव दीन वाजता तुका हांव तान येता आब्बा बापा आयच्या दिसा तुज्या हजरपणांत तुज्या मोगांत हांवें जियेशें कर आनी तुका महिमा दिशें कर हालेलुया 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 सोम्यान जेजू तूं म्हजो सोमी तूं म्हजो सोडवंदार जावन आसाय म्हजे खातीर ह्या संवसारी आयलोय मनीस जावन जियेलोय मनशा रुपार खुर्सार मेलोय म्हजी सोडवण केली म्हजे खातीर जिवंत जालोय आनी आज म्हजो सोमी जावन सोडवंदार जावन भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हजे सवय आसाय तूं जियेताय तुका हांव वर्गां दिता तुका हांव नावाडटा तुका हांव दीन वाजता सोम्यान जेजू आयच्या दिसा म्हजे कुरीस घेवन तुजो पाटलाव करूंक म्हाका शिकय हालेलुया हालेलुया पवित्र आत्म्या म्हज्या मसदरा देवा म्हजे सवे सदां काळ वस्ती करच्या म्हाका सोलोवन व्हरच्या दिसपडते तुज्या देण्यांनी तुज्या फळांनी म्हाका निटोवच्या म्हज्या पाराक्लिता तुका हांव वर्गां दिता तुका हांव नावाडटा तुका हांव वळखता तुजी स्तुती गायता आयच्या दिसा म्हाका जाय आसची हरी एक देणी हरी एक फळां म्हाका लाभय आनी सोलोवन व्हर हालेलुया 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 दोनी हात उबा निरंतर आमी स्तुती करया हालेलुया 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 हरी एकले घट्ट दोळ्यान सगळ्या मनान काळजान देवाक त्रिएक देवाक बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक हालेलुया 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 लॉर्ड we thank you we praise you we glorify you Jesus hallelujah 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 अर्गाने हुगळाप तुका महिमाने स्तुती वंदन तुका सांग सोम्या हालेलुया आमचे सोमे सदां साशा एका देवावरच्या देवा सर पदवेदरा सर मान उगळाप स्तुती पावसल्या हालेलुया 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 तुझे ते आमी संतोष सांग दीन सांग आमी तुका त्रेगून आसा घालयता सोम्या हालेलुया हालेलुया praise you Lord praise you Jesus thank you Lord hallelujah
सुम्यातय संतोष पावया आमच्या त्रिएक देवातय बाप पूत पवित्र आत्म्यातय आणि गावया आम्ही गीताची स्तुती करून B35 पेज 53 संतोष पावा उल्हास पावा तळी पेटून संतोषान आम्ही गावया. संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गातावून संदेश आयला. संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गातावून संदेश आयला. देव तुझा मोग करता देव तुका सोडवून दिता. देव तुझा मोग करता देव तुका सोडवून दिता. संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गातावून संदेश आयला. संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गातावून संदेश आयला. वैसमी देव आमचं मोग करता आमचे सवय सदांच साथ जियेदा आमची सतन घेता बरो गवळी सांग तुझ्या शळया तो सदांच राखता. देवाक आमची सगळी काळजां मनावबान निरंतर येरगां दिव्या ताजे देव संतोष पावया. हांव तुजो नीज गवळी तू म्हजी मोगाची शेळी. हांव तुजो नीज गवळी तू म्हजी मोगाची शेळी. तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला. तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला. संतोष संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गातावून संदेश आयला. संतोष पावया उल्हास पावया स्वर्गातावून संदेश आयला. देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता. देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता. वैसमी आमचो मोग करता आमकां सोडवून दिता. ताची स्तुती करच्या आमकां खुशाल बरीत करता. सर्वायट विघ्ना अनवरांक निवार आमचे बांदपा सगळे मोडून येता. आमचे दावन आमच्या कुटुंबा दावन आमच्या एका संबंध दावन कित्याक तो आमचे थंय जियेता. देखून देवसरा कोड्या आत्म्याक पिडेक खंती बेसाराय कसलें सकना आमचेर ताच्या भुरग्यांचेर ताच्या शेळयांचेर. देखून आमी निरंतरी बावळतान विश्वासान सुम्याक अर्गां दिवया स्तुती करया. त्या सुम्यात संतोष पावया ताच्या मोगांत आमी रावया हजरपणान रावया. He will set us free. He will lead us. He will bless us. सांडून गेल्यांक सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो. सांडून गेल्यांक सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो. हांव तुजो मोग करता सर्गी राजा कापून व्हरता. सुम्या हांव तुजो मोग करता सर्गी राजा आपूण व्हरता. संतोष संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला. संतोष पावा उल्हास उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला. देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता. देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता. हालेलुया हालेलुया सर्वा हालेलुया हालेलुया हाले संतोषा हालेलुया उल्हासा हालेलुया आनंदा हालेलुया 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 हालेलुया
तुझे ते आमी संतोषता तुका नावडता दिन आसता तू आमकां संतोष करताय आमकां कृपेन भरताय सडनी सर तुझे भरग्या मरीची फावो घेताय वसुळा तुजो आदार संगात दिताय हालेलुया हालेलुया संतोष पावया उल्हास पावया सरगारतावून संदेश आयला देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सोडवून दिता देव आमचो मोग करता देव आमकां सोडवून दिता कितल्या पुरबायेचें चिंताप कितल्या पुरबायेचें मागणें आमचें सोम्याक लागीं सरचें ताका वळखुचें ताका अत्रेकचें ताचे थंय संतोष पावचें मगाळ भावा आनी भयणी आज हांव एक वळ काडटां आयच्या श्लोकांत आसा किर्तन 42 पयली वळ हांवें सुरवेक आराधनाच्या सुरवेक उल्लेख केल्ली जशें एक मेरू वाळट्या झरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा सबारपोडी आमी पवित्र पुस्तक वाचता आसतना ताचो बॅकग्रावंड ताचें बॅकग्रावंड वा ताचो गूण अर्थ कितें म्हणून समजूंक शकना हांगासर मेरवा विशयेंत कित्याक सांगलां एक सवाल आमी केलें जाल्यार खंयची दुसरी मनजात न्हय बगार मेरू देर इज अ डियर म्हणटा हांव इंग्लिशान कित्याक मेरू असो विशय आनी मेरू वाळट्या उदकाक अत्रेकता म्हळ्यार अर्थ कितें जशें मेरू वाळट्या वा नितळ उदकाक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता तर ताचो अर्थ आमी समजल्यार आमकां कळटा आमचे आत्मे वा आमी देवाक कितलें अत्रेक जाय वा ताका लागीं सरा जाय आराधनांत तेंच आमकां जाता ताच्या हजरपणान आमी येता देव आमकां ताच्या कृपेन बरोवन ताच्या मोगान बरोवन आमकां चड आनी चड ताचे लागीं ओडता आनी हांगासर मेरू असो विशय कित्याक दुसरी मनजात न्हय कित्याक मेरू म्हणटात एक चेडो आनी चेडू मेरवां ती सांगता मेळचें तें निजाकी स्वाभावीक दॅट्स नॅचरल देखून एक मेरू चेडो आनी चेडू सांगता मेळटना वा संभोग करतना चेड्याच्या तोंडांत खंय एका तराचो सुगंध येता खंय द फ्रेग्रन्स द सेंट देखून ह्या चेड्याच्या तोंडांत द मस्क म्हणटा आमी डियर देखून ताच्या तोंडांत सुगंध येता आसतना ती सांगता मेळ्ळ्या उपरांत ताचो जीव निजाकी रिस्केर आसता म्हळ्यार ताका पाड धर खंयचेय सिंह वा हेर मनजात पाड धरता द प्रेडेटर्स देखून पाड धरता आसतना ताचे जीव निजाकी रिस्केर आसा तो सुगंध हेरांकी मेळटा खंय भोंवतणी आशिल्ल्या वा पयस मसर तो सुगंध द सेंट परफ्यूम तितलो स्ट्रॉंग तितलो बळिश्ट खंय देखून हे मेरू कितें करता आतां संभोग जाल्या उपरांत हो सुगंध ताच्या तोंडांतल्यान येता तें स्वाभावीक देखून हो सुगंध काडचे खातीर आनी आपलो जीव राखचे खातीर हे मेरू धांवता आनी धांवून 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 वचून खंय वाळचें उदक मेळटा एक नितळ झर मेळटा आपलें तोंड बुडयता तो सुगंध काडता पळया आतां हे मेरू तो सुगंध वचचे जाल्यार थंय उदक ताका मेळटा पर्यंत ताणें धांवचें नंतर ताचो जीव गेलो देखून किर्तनकार म्हणटा जशें मेरू वाळट्या झरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा एक घडीभर आमचे दोळे धांपी आमगाड भवार बेरे सोम्या मुखार आमी आसा आमचो अत्रेक आज कसलो सोम्या थंय मेरवा बरी आसा गी जीव वेचो रिस्केर आसचें मेरो नितळ उदकाक इतलें ताण येता तर हांव आनी तुवें आमचो सुदेव आमकां रचलेलो देव आमचे सुवें जर तो काळजांत आसा ती तान बूक ताणें घाल्या तर आज कसली आमची तान बूक आमी पळोवया जर ती आज उणी जाल्या खंयच्याय कारणाक आज जांबरो आमकां संवसारा फाटल्यान वा हेर संगती फाटल्यान आमी गेल्या आनी हाका लागून आज देवाची तान आमचे थंय उणी जाल्या तर जेजू कडेन मागया जेजू आमकां खंडीत ती तान बूक चडाशी करता पवित्र आत्म्या थंय
आमचे ते आसात आनीच गल्ली देवान गल्ली तान बूक सडाशें करता तर आज आमी लाले तानेर मागया जात जाल्यार आमी दिमी गेल्या जेसूक सांगया जेसू म्हजी तान बूक चडय ह्या मेरवा बरी आज म्हज्या जिवांत सुम्या म्हजो जीव म्हजो आत्मो तुका ताणें कर पवित्र आत्म्या म्हाका तूं म्हजें थंय वस्ती करताय आज जिवंत आसाय आनी त्याच पवित्र आत्म्या म्हाका म्हजी तान बूक सडाशें कर तुका हांवें चड आनी चड अत्रे घेवंक म्हाका फावो कर लेट्स आस्क द लॉर्ड सुम्याक आमकां समर्पण कर हें तर आमी घेवया पवित्र आत्म्याचें आमची तान बूक सोडो म्हणून आमचे खातीर मातनी आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आज कोण देवातान पयस गेल्यान कुटुंबांत देवाक लागीं सरनान पयस आसात विविध कारणाक वा विविध बंदडेंत आसात तांचे खातीर आमी कृपा मागया D25 पेज 103 सर्गींत हांव देवोने सर्गीं पवित्र आत्म्या आमकां पवित्र कर नितळ कर सर्गींत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गींत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर संवसारी पयनांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावास संवसारी पयनांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी Come Holy Spirit, please artist. सर्गींत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गींत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र मागे आमी सगळ्या कडेन चितान बूक सोडो म्हणून मागतासतना आमचे खातीर कुटुंबा खातीर कोणाचो आमकां उडास दया घडये कोणा खातीर आमी मागोवंक फावो कोणें मागोवंक सांगला सगळ्यां खातीर मागया आमची काळजां मनां वळखून तो देय आमची तान बूक तो सोडो ताचे थंय चड आनी चड आमी ताका अत्रे घेवन जियोंक आमकां फावो करूं सर बांदपास बंदडेंतले आमकां तो सुटका दिवं आमच्या कंती बेसारा येता हर एक आमच्या संकटांतान वायटांतान आमकां निवारो ताच्या कृपेन आमकां बरो ताच्या मोगान हें सगळें तो करूं म्हणून आमकांच आनी सुमेसांक आमची कुटुंबां मोगाच्या हर एक लांब भेटोवन दिवन आमी मागया कम होली स्पिरिट increase us sanctify us more and more come with your fire संसारांत्या बल्लांका पत्का वरवी कुरडी जाल्या आमची मोल काळजा मोला जाल्या अंधारू माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय मोवाळायेन आमकां भर दयाळ आमकां कर चिनी शांती समाधानेन भर सर्गींत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गींत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर वय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमचे खातीर आमी मागतना आमच्या मोगाच्या कुटुंबा खातीर समेस्तां खातीर आमी मागतना आमचे दोनी हात आमी उबारया आज ह्या संवसारा खातीर आमी मागीचे हर एक राष्ट्रां खातीर आमी मागीचे एका मनान काळजान आमी मागतना सुमी आमी मागिल्लें दिता म्हण बसयलां न्हय त्या भावार्थान आमी मागया आशय येवन तान येवन आमी मागया हो संवसार विविध राष्ट्र आज झुजां झगडीं खंय आसा ती सगळीं पयस वचचे खातीर आमी मागया थंय शांती समाधान देवाचें रास पुनर्जीवन जेजूची शांती समाधान स्थापन जावं म्हूण मागया इस्रायल इराणाचेर झूज वेगीं अखेर जावं रशिया युक्रेन आनी विविध राष्ट्र ते सगळे आशिर्वादीत जावं म्हूण आमी मागया वय आमी दोनी हात उबारून मागतासतना आज आमचे मागणे सुमी स्वीकार करता आमकां तो आयकता
आमच्या भारत देशा खातीर आमी मागया एलिसांव सुरुजलां बरे फुडारी आनी वोट घालसर ही एक व्यक्ती ती वोटिंग मशीन सगळें देव चलोवन व्हरों पवित्र करूं ताच्या नांवान तो आशिर्वादीत करूं सर वायट कोटेपण कितें आसा कोणी कितें योजना आसा करता ती सगळीं जेजूच्या नांवान बंदी जाल्ली जावन मागोवन सगळे एलिसां बरें जावच्या शांती समाधानाचें जावच्या बरें फुडारी बरो सरकार आमकां मेळच्या आमच्या देशा खातीर आमचे हात आमी उबारया वयर कितलोसो लोक आज कश्टता कितल्या म्हयन्यांत हांव कश्टता पूण आमकां सुमयान राखला निवारला आमी आमचे हात उबारी जाय आमी आमची मनां काळजां उबारी जाय आमी त्याग सॅक्रिफायस करून मागी जाय सुमयाक आशे जाय थाने जाय ताचें राज येवं म्हणून आमी आमच्या रुमांनी बंद असल्यार जायना आमी आज सुरक्षीत सुशेग तरान रावल्यार जायना आज आमचे हात आमी उबारया आज आमचे थाळे आमी उबारया आज आमकां मागोवंक जाता आमी देमी गेल्ले बरीच दोनी हात उबार मागया सुमया तुजें राज तुजी कशी योजना जारी जावं आनी आमकां सुमया आमचो देश आनी सुमेस मनशांक जाणचे खातीर आमी मागता आशिर्वादीत कर सुमया आशिर्वादीत कर देवसराचें राज ताचें बॉल सगळें तुवें मोडलां करसार सुमया तें पयस सरों आनी आमकां जायशी कृपा यागडी वळय म्हणून सुमेसां खातीर आमचे हात उबार मागया मौनीस रचणाराक विसरता पत्का काळो कांतो निसन पडता देवा थंयचो मनीस जियेता ताका सासान जिवीत लाभता अंतस्करणांनी आमच्या सदांच उलय पोविचीनी जियेवंक शिकय सांगात आमी गावया सर्गीतां देवोने दैविकत्म्या आमकां पवित्र आमकां बचाव कर सर्गीतां देवोने दैविकत्म्या आमकां बचाव कर आमकां कृपेन भर सर्गीतां देवोने दैविकत्म्या आमकां कृपेन भर आमकां नितळ कर सर्गीतां देवोने दैविकत्म्या आमकां नितळ आमकां सुटका दी सर्गीतां देवोने दैविकत्म्या आमकां सुटका दोनी हात बाऱ्या स्तुती कर मागया हालेलुया हालेलुया निरंतर एका मनान काळजान देवाचें रास आमचें सगळ्या संवसारार आमच्या भारतांत आज आमी भेटून शरी एक सवास तुमी आशिर्वादीत कर In the name of Jesus I pray Lord In the name of Jesus I bind every spirit that's not of your kingdom be bound and we send him bound to your feet right now to be bound this may your kingdom come तुझे रास तुझी कुशी योजना आमच्या घरांनी कुटुंबांनी आमच्या संबंधांनी हरियेकडे हरिये गावांत आमच्या देशांत विविध राष्ट्रांनी स्थापन जावन तुझी शांती समाधान आमचे मुखलेली जावन सुमया सगळें तूं पवित्र कर आशिर्वादीत कर बरे फुडारी आनी आमकां तूं लाभय बरो सरकार आमकां लाभय पळय सुमया आमचो बरो गवळी आमची जतन तूं घेताय म्हणून आमकां सुमेस्तां कळीत जावन वी प्रे इन योर मायटी नेम जीसस आमेन आमेन विविध सवां खातीर आमी मागता हांगासर आयिल्लीं त्या सवां जल्मा दिवस आचरण करची 5th बर्थडे अलिशा मधुवन्ना मुल्की Jocelyn Dimillo Mudbelle, Iana D'Souza Bantwal, तशेंच 2nd बर्थडे रॉयडन जेपू अर्गांदीम कमिसारला फेरल रायना आनी फ्लोरा वेगस क्लिटस अनिता आनी क्लेवन रोड्रिगस लोलिटा पिंटो उर्वा बरी भलायकी मेळ्ळेल्या खातीर जेरोम सिक्वेरा आनी कुटुंब थाने वेस्ट जेजू बाळकाच्या मानाक सुमार आशिर्वादां मेळ्ळेल्या खातीर सिक्वेरा कुटुंबान बाय मोनिका सिक्वेरा थाने वेस्ट जुलियाना डिसोजा तोडाम किरे रोशन अनिता डिसोजा कटील सवार बेसवा मेळ्ळे खातीर हिल्डा दोहा कटार प्रत्येक सवा आमी हांगासर बेडीता आयिल्ली री एक सवा बेडीत आसना बऱ्या भलायकी खातीर मागता आर्थर मास्करेनस बेलतंगडी
Borough partner, marriage proposal, Melchikadir Kishore Sylvester D'Souza Permanur, speedy recovery from lung disease by Leo Henry Vegas. Tevadin Zallan Swami Udas Kartam, Lily Fernandez Angelor, Kaitani Conceso Pereira Goa, Lawrence Omsur, Austin D'Souza Omsur, Felix Meneges Mulki, Kudman Salila Sanangatir Harish Fernandez Samse, Felician Richard D'Souza, Montreal, Canada. Evadin Mabel Rodriguez Anikutam, Kudman Salila Sanangatir, Celine Mascarenas Bultangadi, Emmanuel De Silvani Kutam Mumbai, Elias D'Souza Kulur, William Dias Kulshikar, Pashavani Norona Kutman Sarlangatir, Roshanani Apolline Chepu, Gregory Lawrence Moniz Modentar, Dr. Conrad Furtado Mumbai, Tashin's 3rd death anniversary, Dennis Louis D'Souza Anderis, Yata Samaswe, Amchinta Sombeton, Somya Chambesa Omizon Givia. सौम्य तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटूंच्या बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बेन दान भक्ती उर्बेन मौना दयाळ बापोय तू आमचो ती मोका करतीसो बेची शेळ्याक राखसो जातू राखो आमचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वचपांनी आमकां बरो संदेश मेळटा. आमचो देव आमचो जेजू बरो गवळी जावन आमकां सदांच जिवीत दिता आनी आमकां राखता आनी सांबाळटा. ताच्या सडवणेंची येवंक तोच आमकां फावो करता. देखून आमी सदां नीत मागणें आराधन मिसाचें बलिदान आमी सांगाता मेळटा आनी करता. तेच कृपा सुमी आमकां दिता. ताचे सुवें ताच्या हिंडा काल आमकां जियोंक तो फावो करता. आसे आमी आगळये ह्या बलिदानान वांटो घेवंक आमी आयल्या. जेजू बऱ्या गवळ्याक मेळोंक, ताचें उतर आयकोंक, जिवीत दिवचें उतर ताचें मास आनी रगत आमी सेवंक आनी अशें जिवीत सोडूंक आमी हांगासर आसा. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. ती कृपा आमी मागया. सुम्यान दिवची आमी भरपूर कृपा आमकां रियेकल्यांक दिता. आमी घेवंक आमकां तयार करया आमची मनां आनी काळजां. आमच्यो ल्हान व्हड्यो सुखी आमची पातकां अस्कतकाय उणेपण वळखोन सुम्या लागचें एकामेका लागचें बुकसणें आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्या सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसत बगेन सदां संकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो अशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Somiaka kutka, Somiaka kutka, Krista kutka, Krista kutka, Somiaka kutka, Somiaka kutka. प्रार्थूया. कणवळ्या बापा, पातकाच्या कोणान पडोवन गुलाम सल्ले आमकां तुज्या साकरांक तुज्या पुताचे कल्तिकाय वरवीं उबारून तुवें तुजी भुरगीं केली आनी आमची काळजां मनां सर्गीच्या संतोशान भरली. तर हो संतोश सदांच आमच्या काळजांनी सांबाळून सासणाच्या संतोशाक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. जुदेव न्हय आसलेल्यांनी देवाचें उतर घेतलें म्हूण खबर गेल्ल्या वेळार धर्मदूतांक आनी जुदेयांतल्या समेस्त भावार्थ्यांक पावली. पेद्रू जेरुसलेमाक गेल्ल्या वेळार सुनातगरांनी ताची टिका करून सवाल केले. सुन्नत जावंक नासलेल्यांक तुवें कितें म्हूण भेट दिली आनी कसो तूं तांचे सांगाता जेवलोय. तवळ पेद्रून घडलेले संगतीचो सुरू तावन आखेर पर्यंत हे परी विवर दिलो. हांव जोप्पा शारान मागण्यार आसतना ध्यान परवशान पडोन हांवें एक दर्शन देखलें. व्हडलें एक शीड कशी अंतराळांत 4 कोनशांनी उमकळोन आसलेले कसलेगी एक वस्त देंवोन येताली ती हांवें देखली. ती शीद हांव आसलेले कडेन येवन रावली. ती हांवें सारकें देखल्या वेळार तांतूं मनजाती, रानवट मृगां, जीवदळी आनी आकाशाची सुकणीं म्हाका दिसली. तवळ पेद्रू उठ, मार आनी का अशें म्हणटलो एक ताळो हांवें आयकलो. पूण हांवें म्हळें, ना सोमिया नाका. अशुद्ध वा भश्ट जाल्लें कसलेंच येदोळ हांव आपड नेना. पूण दुसरे फावटी त्या सर्गावयल्या ताळ्यान म्हाका म्हळें, देवान शुद्ध केलां तें तूं अशुद्ध म्हणनाका. अशें 3 फावटी घडलें. शेकीन ती वस्त आसा तशी अंतराळाक फाटीं ओडून व्हेली. ह्या फाटाफाट सेजारियांतान मोजेसाची म्हूण धाडलेले ते जण हांव आसलेल्या घरा येवन पावले. तांचे सांगाता वचोंक हांवें फाटीं फुडें करिनाय म्हूण पवित्र आत्म्यानच म्हाका कळीत केलें. हेर 6 जण भावी म्हजे सांगाता सेजारियाक आयले. आमी सक्काळी कार्नेलाच्या घरा गेल्या. आपणाक एक देवदूत दिश्टी पडलो आनी ताणें अशें म्हळें म्हूण तो आमकां सांगी लागलो, जोप्पाक जन धाड आनी पेद्रू म्हणटा त्या सिमोनाक आपोवन हाड. तो तुजे लागीं उलयतलो आनी ताच्या उतरा मुखान तूं आनी तुजें सगळें घराणें बचाव जातलें. पूण हांवें उलोवंक सुरू करतच सुरवेर आमचेर देंवलोलो तेच परी तांचेरय पवित्र आत्मो देंवलो. तवळ जुवावन उदकान स्नान दिल्लें, पूण तुमी पवित्र आत्म्या स्नान घेतल्यात अशें म्हूण सोम्यान सांगलेल्या उतरांचो म्हाका उडास आयलो. देखून आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताक सतमनलेल्या वेळार देवान आमकां दिल्लें तेंच तेणें तांकांय दिलें जाल्यार देवाचेर आड वचोंक हांव कोण? इतलें आयकतच ते समाधानी जाले. तितलेंच न्हय तर देवान ह्या जातीच्यांकी जिणी बदल जियोंचो संदर्भ दिला.
म्हणून ते देवा महिमा दिवंक लागले. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हजो आत्मो देवा जिवन देवा ताणेता. म्हजो आत्मो देवा जिवन देवा ताणेता. जसे मेरो वांचे जरीक ताणेता तसे म्हजो आत्मो तुका हत्रेकता म्हज्या देवा. श्लोक. म्हजो आत्मो देवा जिवन देवा ताणेता. म्हजो आत्मो देवा जिवन देवा ताणेता. केदना वचोन देवाच्या सदरे मुखार रावोंक म्हाका मेळत. श्लोक. म्हजो आत्मो जिवन देवा ताणेता. तुजो उजवाड आनी तुजें सत म्हाका पाटय. तिन्स तुज्या पवित्र दोंगराक वाट व्हरो आनी तुज्या निवासाक म्हाका पावो. श्लोक. म्हजो आत्मो देवा जिवन देवा ताणेता. तेदवान तुजे वेदी मुखार हांव येता. म्हाका संतोश आनंद दितल्या देवा वची रावता आनी विणी वाजोवन तुका वंदिता. श्लोक. म्हजो आत्मो देवा जिवन देवा ताणेता. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. हांवूच बरो गवळी म्हणटा समे हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी तेय म्हाका वळखतात. Alleluia, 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 alleluia. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. दुआओं परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून फरिदेवा लागीं म्हळें, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण बोकऱ्यांच्या गोठ्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरे सुवातेन वयर चडोवन वेता तो सोर आनी लुटकार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गोवळी. हाका राखवल दार काडटा. बोकरे ताच्या ताळ्याक खाण दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या नांवान उलो करून तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सकडरांक भायर काडटच तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखतात ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. परक्या फाटल्यान ते बिलकूल वचनात. ते परक्याचो ताळो वळखनात जाल्ल्यान ताचे थावन ते फोडून वेतात. जेजून तांकां ही ओपार सांगली, पूण ताणें सांगलेल्यांचो तांकां अर्थ जालो ना. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, हांव बोकऱ्यांचें दार. म्हजे पयलीं आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटकार. देखून बोकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हांवूच तें दार. म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो. तो भायर भितर वेतलो ताका सरवी मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक, जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून. भरोन वमतमच्या मापान तें मेळ्ळो म्हण. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमकां दोन संगती दिसून येतात. जेजू म्हणटा, सोर येता सोरूंक, जिवेशी मारूंक, विबाड करूंक. पूण हांव आयलां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन वमतुंच्या मापान. एक विशय जावन आसा देवाचो, बऱ्या गोवळ्याचो. तो आमकां बरें करता, जिवीत दिता. ह्या संवसारान मात न्ही, पूण ससान जिवीत बरोवन वमत. तें देवाचें येवजन.
आमी देवाच्या संगता आसाव ताच्या योजनांत आसाव भियेचे म्हणून ना. देव आमकां चलोवन व्हरता पूण आमी जागृतकाय करीजे. आमच्या भावार्थाची आनी आमच्या ह्या संबंधाची, कित्याक आनी एकलो आसा देवाच्या योजनाक आड पाय दिता. हाका आमी म्हणटा इंग्लिशान देर इज अ डायबॉलीक इन्फ्लुएन्स इन आवर लायफ. हे आमी जागृतकाय करूंक आसा. नाजाल्यार वो सोर राखून आसा. तो कितें करता? तो येता सोरूंक, शिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. आतां 3 संगती म्हणटात सैतान ताका डिसिप्लीन आसा, शिस्त आसा. मार्केटीक येतना रांदवय वा मासली हाडूंक फाटल्यान येवन तुका धरना. ही नेवर प्लेस हायड एंड सीक. Satan works in a pattern or he doesn't work in a haphazard way. देखून ताका आमी इडेन दिलें जाल्यार सोडना. देखून तो कितें करता? सोडता. कालें सोडता? पयलें आमचो संबंध काडूंक पळयता. ही इज एट वर्क. देवा थंय आसचो संबंध आनी हो संबंध काडल्यार कितें गेलें? आमचें शांती, समाधान, जेजूचें पुनर्जीवन, जेजूचें तें देणें गेलें. आनी उपरांत तो जिवेश मारता. कालें जिवेश मारता. आयच्या श्लोकांत आसा जशें एक मेरू नितळ उदकाक तान येता आमची तान बूक काडटा. पळय की कोण मागणें करना देवा थंय आसतना तांकां मागणें करूंक जायना. तान बूक गेली आनी उपरांत कितें करता? सोरता, जिवेश मारता आनी विबाड करता. म्हणजे देवाचें कितें आसा सगळें करता आनी तुका एका बांदपासान दवरता. इंग्लिशीन ताका म्हणटा स्पिरिच्युअल बॉन्डेज. आत्मीक कुर्डेपण म्हण येता. 2 Corinthians 4:4 तुमी वाचल्यार कळटा. थंयसर सुवार्थेचो उजवाड पळयनातले बरी ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. देखून आमी जागृतकाय करूंक आसा. देर इज अ डायबॉलीक इन्फ्लुएन्स. देखून आमी मागचें देवा थंय संबंध आसा करचो. मीस, सक्रामेंत आज पवित्र सभा आमकां मस्तू वांटो दिता. देखून आमी देवा थंय आसून जिवी जोडी जाय. पयल्या वाचपांत आमी पळयल्यार पेद्रू पवित्र आत्म्या थंय आसले ते शीस. आतां पेद्रूस ताका हेरां व्यक्ती सरशीन धाडटना पवित्र आत्म्यान ताका थंय व्हेलें. देवान शुद्ध केला, शुद्ध म्हणनाका. आनी थंय व्हरून तो उलयत आसतना तांचेरय पवित्र आत्मो देवलो हेर जातींचेर आनी सकट नांव वाडूंक लागले. देवा सुय आसले व्यक्ती संबंद आसचे पेद्रू बरी आमी जायचे. इकडी बोर आमचे दोळे धांपया, मागया. जेजू आमकां जिवीत दिता. आज पवित्र आत्म्या आमकां तो देव आमचे थंय आसा. तर आमची जागृतकाय आमी करच्याक तो सोमे आमकां चलोवन व्हरूं म्हणून ह्या बलिदानांत आमी मागया. मोगाळ तुझ्या भुरग्याच्यो देनवाशी काळजां दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो हुंडो गोवाचो पेटयता बापा वायंदाकाचो अर्पिता तुका मोगासो एकवटासो बापा क्रिस्ता कुडगदी तो आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुपाच्या आदाभाग सर्वेस्पर म्हणून घे. बापा सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओंपता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतच तुवें तिका फावो केलें तशें सर्गींचो तो उसार आवडतो परमेश संतोश आपणाक फावो कर म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वती उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वखणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार
तुझे महिमेची कीर्ती आनी वाक्यांनी वर्त्या दबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याजक खरी वेदी आनी बलिदानाची शेळी म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Dălbaraso serves por tu Sărgani somsar Barla tuja vaibava O săghi tu cace O săghi tu cace O săghi tu cace Serves por acenami E tata caceice Sergi tu cace, o sergi tu cace, o sergi tu cace. बापा क्रूसून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून इंदनी पवित्र कर मागता हांव साव ते आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण ससुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी कराराचें रगत फातकनचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुड परगटुया Mi Gesù melo Gesù जीवन सारा Gesù nome tolo Gesù nome tolo. बाबा जेजूच्या मरणासनी पुनः जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसांव आनी जेजूची कुणरग सवतल्या आमा समेसान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणासोबत वस्तू धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरी देवाचे माये सांगाती भगवान जुझेती सोपती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जोसेफ रेनार्ड मेल्स आनी एसफिडी मार्तिरां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्पोद्वेदार बापा सर्वांदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयातय ताच्या सडवणेंत आमी सदांच आसूंक देवसार हाडटा ताच्या पासांत आमी पयस रावोंक अलग रावोंक सुम्याची कृपा आनी तसो आदार मागून चिजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दायकुण्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वनरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेश्टेंतली कंती बेसरांतली निवार. देवसा दुस्मरता त्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां निवार आनी सर आकतांतली आमकां वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ताची कुडणूक आमी सांगता तुमचेर जडती आनी क्यास्ट्रन जावं तुमच्या काकूळ दिन आमच्या आत्म्याक तशेंच करी लायक आनी वकाद दे. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त बरो गवळी आमकां जिवीत दिता तो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करतात ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हणजे म्हाका फवना जेवतल्यान लायक. As the deep pants for the water, so my soul longs after thee. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you प्रार्थुया. भोवमुगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काच्या संभ्रमणेन तुझ्या सासनीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत आत्म्या कुडी सै जेजू बराबर महिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजू बऱ्या गवळ्याच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सुमया आमी वेता की तुजी गाता उपकारांस तुज्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे सोलून मोगान तुज्या रावून संदेश तुजो गाजो आदार माता.